A35, page 19. A35. तुझे सोशीत आल्यादोनिया बोसो तुझी मागू कामका आयतो तुझा सोमेस्ताची दोन बागोय गरज आमची आयतो तुझा सोमेस्ताची दोन बागोय गरज आमची. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जिविताची यात्रा कोत्ताना दर एकल्याच्या जिवितांत कसलो ना कसलो कुरीस आसताच. आयज आमकां जोण एकल्याक तोच सोमी जेजू उलो करून म्हणटा, आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. जेजू मुखार जोण एकलो पुरतो जातलो जाल्यार आमचो जोण एकल्याचो कुरीस घेवन ताचो पाटलाव करूंक चड गरजेचें. तर ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेतना आमच्या जोण एकल्याच्या कोश्टान खुर्साचो उगडास करून ते मोगान व्हरूंक आनी सोसूंक त्याच सोम्या जेजूचें बळ आनी कृपा आमकां आयच्या दिसाक मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ही चिंतना आनी भावना आमची करून ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना ह्या मिसांत देवाक आमी दिन वाचतां वाखाणटां. कितलीं आमची भाव भयणां जावं बोटीर आसलीं, परदेसांत आसलीं, खूब जाणां आपल्या गांवघरा पावल्यांत, आमच्या गोंयांत पावल्यांत, आमच्या गांवांत पावल्यांत. तांकां हे गेल्ल्या 3-4 म्हयन्यांक देवान राखल्यान सांबाळल्यात. ह्या मिसांत खरेंच भाशेन हांव देवाक दिन वाचतां, तांकां आमचे मदें पोत्तें हाडलें देखून. आनी त्याच बरोबर मागता जायतीं आमची भाव भयणां आजुनूय आसात, अमेरिकाक आसात, दुसऱ्या देशांनी आसात, गल्फाक आसात, ती येवंक आशेतात. ती आमच्या घरा पावूंक देवान खरीच भाशेन सरकारी मनशां उदेशी दुसऱ्या भाव भयणांची तांकां आदार मेळूंक ह्या मिसांत हांव मागतां. जशें आयज आमचो एक भाव जो अमेरिकाक आसा, मारियो पेरेरा, आपलो वाडदीस मनयता. सदांच म्हणटा, फादर आमचे पासत माग हे आमच्या बाबाक आनी सगळे परदेसांत आसलेल्या भावांक आनी आमच्या गोंयांत आसलेल्यांकूय आमकां राखूंक सांबाळूंक वायटा विघ्नांतली निवारूंक आनी ह्या भावाचेर देवान सुभां आशिर्वाद घालून ताचेर कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून मागुया. आमी आमच्या कुटुंबाचो उगडास करुया, आमचे पासत मागुया आनी आमच्या कुटुंबाक बाबा मुखार घालून ताचोच आशिर्वाद आमचेर कुटुंबाचेर घाल म्हूण मागून ह्या मिसांत वांटो घेतना जायते फावट आमच्या जिवितांत आमचो खुरीस घेवन आमी जेजू फाटल्यान वचूंक ना. आमची क्रिस्ती आपोवणे जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे आमी जिवंक जाय आसलें, आमी चुकल्या. ओडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भोगसोने मागुया. काळजांतान दूख धरतल्यांक भोगसोने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. चर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या लया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा,
तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. भगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशीं कर. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रदवोर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयता. आज करीत भाशेन एक नांव वस्ती बायल एलिजेवा पासत कितें कोत्ता पयल्या वाचमांत आमी आयकतले. दुसऱ्या वाचमांत भाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन पवित्र स्नानांत आमकां कितें घडलां हाचो उगडास करतलो. आनी शिव वर्तमानान आमी करीत भाशेन जेजूचो पाटलाव कोत्ताना कितें आमी कोच्चें आमकां जेजू सांगतलो. चितान देवाचें उतर आयकुया. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एक दीस एलिजेव शुनाना वेतालो. थंयसर एक नानवस्ती बायल आसली. आपणागेर जेवूंक राव म्हूण तिणें ताका आग्रो केलो. उपरांत सदांच थंयसरल्यान येताना वेताना तांगेर तो जेवूंक रावतालो. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, हो मनीस सदांच आमगेर येवन वेता. तो दुबावा बीन एक देवाचो बागिवंत मनीस. ताका आमी वयर पाठसार एक धाकटुलें कूड बांदुया आनी तातूंत ताका एक बाज, एक मेज, एक खुर्ची आनी एक दिवो दवरुया. तो आमगेर येता तेन्ना तुवें ताका रावून दी. एक दीस तो आयलो तेन्ना वयल्या कुडांत गेलो आनी तुवें आड पडलो. ताणें आपल्या सेवकाक विचारलें, तिका आमी कितें करुया? जेहाजीन जबाब दिलो, तिच्या फुटक्या नशिबान तिका भुरगें बाळ ना आनी तिचो घोव जाणटो जाला. एलिजेवान ताका सांगलें, तिका आपय. सेवकान तिका आपयली आनी ती येवन दारा सरशीं उबी रावली. ताणें म्हणलें, ह्याच दिसांनी फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी तूं एक भुरग्याक वेंगयतली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाखाणटल्या. आनी पोट म्हणुया. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. पिणकेचे पिणकेंत तुजें विस्वासपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वासपण तुवें ओकोण करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाखाणटल्या. तुजें नांव घेवन मुरगोडटा ती पोरजा बागी. तुज्या मुखामळाचो उजवाडांत ती चलतलीं सर्वेस्परा. दिसभर तुज्या नांवाचेर आसतलो तांचो संतोश. तुज्या प्रमाणीकपणान आसतलें तांचें सूख. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाखाणटल्या. तूंच तांची वडवीक, तांचें बळ. तुज्याच बळेपणान आमची सोक्ती वाडत वेता. कित्याक सर्वेस्परूच आमची राखण करता. आमचो राजा आसा इस्रायलाच्या पवित्र देवाच्या हातांत. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा आमी सदांकाल वाखाणटल्या. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तान बुडोवन काडल्यान म्हणजे ताच्या मरणांत बुडयल्यान हें तुमी नकळत. म्हणटोच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्याक पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो तशेंच आमचेंय जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवंत जातल्या म्हूण आमी सत मानता.
कित्याक जेजू मरणांतलो पुनरुज्जीवन जालो म्हणटच तो आनीक कदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणव. मरणांक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातकां खातीर एक पावटी सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशें समजात की तुमी पातकाक मेल्यांत आनी जेजू क्रिस्ता सवें देवा खातीरूच जियेतात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. काळोखांतलीं काडून उजवाड देसान तुमकां आपलीं नवलां किर्तूंक बापान आपोवन हाडल्यान. निवडलोली कुळी राजकीय यादनीक तुमी, संस्कारलोली पोरजा देवा पोरजा तुमी. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजे वोन आपल्या बापायचो वो आवयचो ओदीक मोग करता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजे वोन आपल्या पुताचो वो धुवेचो ओदीक मोग करता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तुमकां येवकारता तो म्हाका येवकारता आनी म्हाका येवकारता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण तोंड उदकाचो एक पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरें सांगतां. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगार बाबा भयणीनो, तुमकां उगडास आसा जाल्यार गेल्ल्या आयतारा आमी एक विशय घेवन नियाळ केल्लो आनी तो विशय म्हणल्यार भिवू नाका. आनी तुमकां एक होमवर्क कसो हांवें दिल्लो, अभ्यास कसो. 10वो अवेस्वर माते वाचो जाता जाल्यार आख्खो अवेस्वर वाचूंक. कित्याक थंय 10व्या अवेस्वरांत जेजू 12 शिसांक विचून काडल्या उपरांत तांच्या मिसांवा विशीं तें भाशण करता, प्रवचन करता. आनी हें प्रवचन आयच्याय ह्या शिव वर्तमानान चालूच आसा. आयचें शिव वर्तमान तोच मातयेचो 10वो अवेस्वर 37 to 42 ह्यो वळी आनी हातूंत हो 10वो अवेस्वर सोंपतलो. आयची शिकवण कितली म्हूण आगोट. जेजू सांगता तें जिवितान पाडूंक कितलें आगोट. मनान जायते प्रस्न उप्रासतले. कितलें पिशेपण कशें. कोणें जेजूची शिकवण मानून घेवंक जाता. जायते प्रस्न मनांत येतले, दुबाव ना. आनी ह्या प्रस्नाक आमी जबाब सोदतले. आनी आयज
थोड्या आमच्या मनांतल्या प्रस्नांक जबाब दिवंक आयचो सेवादोर आमकां आदार दिता. शिकोवण जेजू क्रिस्ताची समजून घेवंक आनी बरे भाशेन समजून घेवंक आमी आमकांच एक प्रस्न विचारूंक जाय. आमचें क्रिस्ती आपोवणें कितें? हें आमी जाणा जावंक जाय. जायते फावट तूं कोण हो प्रस्न आमकां केलो म्हणटकच आमी म्हणटा देवाचे कृपेन हांव क्रिस्तांव. दुबावीन देवाचे कृपेन देवाच्या आशिर्वादान आमी क्रिस्तांव. पूण हांव केन्ना क्रिस्तांव जाता? वेन आय बिकम अ क्रिश्चियन. क्रिस्ती आवय बापायकूच जल्मलो म्हूण हांव क्रिस्तांव जायना. आमी जाणाव तें. पवित्र स्नाना वरवीं बावतिजमांत थ्रू बॅप्टिजम वी बिकम क्रिश्चियन्स. नायचें दुसरें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट 26 आनी एक फावट हांव मागतलो आसलो. जाता जाल्यार हो 26 घेवन पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिटींतलो आख्खो वाचचो. हो एक भाग आयज आमी वाचला 26 3 ते 4 8 ते 11 वडी ह्यो वाचले आमी. आनी हो 26 खरीत भाशेन पवित्र स्नाना विशीं शिकवण दिता. पवित्र स्नानांत आमी जेजू बरोबर पातकाक मरता आनी नव्या जिविताक ताचे बरोबर आमी जिवन जाता. आयच्या वाचपाच्यो पयल्योच वडी आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तांत बुडोवन काडल्यान म्हणजे ताच्या मरणांत बुडयल्यान हें तुमी नकळत. म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या कित्या पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावचें पासत. मगड बाबा भयणीनो, कितली खोल शिकवण ती. आमी पवित्र स्नानाचे रितीन भितर सरल्या जाल्यार आमी जाणा पवित्र स्नान उदकान दितात. उदकानूच तें आमी दिता. कित्याक उदकाक 3 गूण आसात. आमी उदक साफ करता, उदक जिवीत दिता, उदक जिवीत काडटा. आनी दर एका पवित्र स्नानान तें घडटा. आमी जेजू बरोबर पातकाक मरता आनी जेजू बरोबर जिवन जालो ते भाशेन नव्या जिविताक आमी जिवन जाता. आनी आमकां खरीत भाशेन सोपुल्लीं आसतना पवित्र स्नान तेन्ना मूड पातक आमचें भोगसता, साफ जाता, पुसून वेता. आनी वाडलोलीं जाल्यार हेर पातकां आमचीं भोगसतात. म्हणटकूच जे भाशेन उदक साफ करता, जिवीत दिता, जिवीत काडटा, हें पवित्र स्नानान ह्यो वस्तू घडटात. आनी हें पवित्र स्नान आमकां जेजूच्या नांवानूय भोव पवित्रित्वेच्या नांवान दितात. जेजू शिसांक पाटल तेन्ना म्हटलें पवित्र स्नान दियात बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. हे भोव पवित्रित्वेच्या नांवानूच हें पवित्र स्नान दितात. आमी मातशें पयल्या काळांत भितर सरले जाल्यार क्रिस्ती जिविताच्या पयले क्रिस्तांवांक खरीत भाशेन वाडलेल्यांक हें स्नान पवित्र स्नान मेळटालें. आनी तांकां खरीत भाशेन कॅटेक्युमेनेट पिरियड ऑफ प्रेपरेशन आसतालो. लांबडीक तयारी आनी तयारी जाता आसतना ती पवित्र स्नान घेवचे पयले तरी प्रभाची संस्कार घेवचे पयलीं तांकां ही वाट भावार्थाची चलची पडटाली. ही शिकवण तांकां जाय ती मेळटाली. आनी एकूच आसतना तांकां एक सांगाती दिताले, स्पॉन्सर म्हणटाले. आमी आतां गॉड फादर गॉड मदर म्हणटा तेच ते. हय, एक बरो देखीवंत क्रिस्ती भावार्थी ही वाट पवित्र स्नान घेवंक तयारी करता आसतना तांच्या सांगाता ही ओत्मीक वाट तांणी चलोवंक ताका दिताले. आनी एक रीत आसताली थोडे कडेन ती म्हणल्यार हय टर्निंग वेस्ट वस्तूमतेक फुडो करून ते पवित्र स्नान घेवचे पडले आदी म्हणटाले आय डिटॅच माय सेल्फ फ्रॉम द पावर ऑफ डार्कनेस. आय डिटॅच माय सेल्फ फ्रॉम द पावर्स ऑफ डार्कनेस. आनी फेसिंग इस्ट उदेंतीक फुडो करून म्हणटाले आय अटॅच माय सेल्फ टू यू जिजस क्रायस्ट. दुसऱ्या वतांनी एक क्रिस्ती भावार्थी पवित्र स्नानांत काडोकाचे पदवेंतलो भायर सरता आनी जेजू क्रिस्ताक वेंगयता, जेजू क्रिस्ताक फुडो करता आनी जेजू क्रिस्ताचें जिवीत घेवन आपलें जिवीत जियेता. हो तो खरो क्रिस्तांव. देवाचे कृपेन हांव क्रिस्तांव. हय, जेन्ना हांव काडोकाचे पदवेंतलो भायर सरता आनी क्रिस्ताक वेंगयता, क्रिस्ताक फुडो करता, क्रिस्त जिवीत घेवन जिवितांत जियेता. आनी हाका लागून आजचे बिशप फुलटन शेन
ताका एक प्रश्न विचारलेलो, वॉट इज क्रिस्टियन लायफ? क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार कितें? आनी ताचो जबाब 3 वर्सांनी ताणें दिलो खंय. ही डिस्क्रायब्ड इन 3 words: कम एंड गो. कम एंड गो. यो क्रिस्तान तुजें जिवीत भर, आनी क्रिस्तान बोल्लोलो मनीस कसो संवसाराक वच आनी क्रिस्ताक दुसऱ्यांक दी. यो क्रिस्तान तुजें जिवीत भर, आनी क्रिस्तान बोल्लोलो मनीस कसो संवसाराक वच आनी क्रिस्ताक दुसऱ्यांक दी. म्हणटच आमी पवित्र स्नानांत जेजू क्रिस्तांत आमी रिगताव. वी आर ग्राफ्टेड, इनकॉर्पोरेटेड इन टू क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताक आमी न्हेसताव. वी पूट ऑन जिजस क्रायस्ट. क्रिस्ताचो उजवाड आमी घेताव. क्रिस्ताच्या त्रिएक कार्यांत आमकां मागतात आनी शेकी आमकां पाठयतात. अशें जाल्यार आमी आमचें आपोवणें बरे भाशेन जियेतले जाल्यार आमी पयली सुवात जेजूक दिवंक जाय आनी एकी गरजेचें. आनी आयचें सुवर्तमान हेच मागता. पयलो भाग, जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हजेवून आपल्या बापायचो वो आवयचो अदीक मोग कोत्ता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवून आपल्या पुताचो वो धुवेचो अदीक मोग करता तो म्हाका पुरतो न्हय, योग्य न्हय. आपलो खरीच घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो, आनी म्हजे पासत आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. खंय मुखार बाबा भयणीनो, जितले आमी जेजू क्रिस्तांत रिगून रावतले, जेजू क्रिस्ताचो मोग आपणायतले, हो मोग आमी दुसऱ्यांक दिवंक शकतले. आनी हाका लागून खरीच भाशेन जेजूच्या मोगांत आमी रावूंक रिगूंक हें की गरजेचें. जेजू म्हणून दुसऱ्याचो मोग करचो न्हय, फामिलीचो मोग करचो न्हय. ना, जितलो अदीक अदीक देवाचो मोग आमी अनुभवतले, दुबावीन हो मोग आमी कुटुंबान दितले आनी मोगान आमचें कुटुंब वाडटलें. जितले जेजूच्या मोगांत आमी रिगतले तितली आमी दुसऱ्या सोबें तोच मोग वांटूंक पावतले. म्हाका दुसरो म्हजी गरजी जावं, म्हजो शेजारी जावं, एक आडकडो न्हय पूण आदाराचो वो आदावाचो जातलो. हाचे पयलें वाचप. एक नांव वस्ती बायल एलिचेव ते वटेन येतालो वेतालो आनी ताचे विशीं खरीत भाशेन उदार मन दाखयता, उदार काळीज दाखयता. आपल्या पतीक सांगून खरीत भाशेन तांकां जेवण दिता आनी मागीर तो म्हणटा ताका रावचे खातीर एक ताका कूड बांदता, ताका खाट थंय घालता आनी काय बरी तो एक भाग्यवंत देवाचो मनीस. एलिझाबा कडेन आनी ताचे सोबें हे वस्तोरेन आनी हे फामिलीन पडलें की हो एक भाग्यवंत देवाचो मनीस. जर तुज्या जिवितांत बरेंपण आसा, तुज्या जिवितांत तूं भाग्यवंतपणी जियेता, देवाचे भिरांतीन देवाक जाय ते भाशेन जियेता, दुसऱ्या सोबें बऱ्या मनशा सोबें तूं बरें पडोवंक शकताय. बऱ्या मनशा सोबें बरेंपण, दुसऱ्या मनशा सोबें बरेंपण पडोवन तूं दुसऱ्यांक खरीत भाशेन वयर काडटाय, सकला उडयनाय. ती ह्या मनशा सोबें देवाचें आसणें पवित्रपण पडयता, काय बरी वस्त आनी खरीत भाशेन देवाक केल्ले भाशेन ताचे सोबें ही सेवा दाखयता. जें उदारपणान केलें सुभावपणी ताच्या ओटयेन पत्तें पडलें. तूं दी आनी तुज्या ओटयेन दामून चेपून पडटलें. हय, तशेंच जालें तें. हे भाशेन जें आशेतालें ती भुरग्याचें देणें मागीर तिका फावो जाता. मगाड बाबा पडनो दुसऱ्या सोबें बरेंपण पडोवया, दुसऱ्या सोबें बरेंपण पडोवंक शिकुया. आगोट हें सोंपें न्हय. दुसऱ्यान मातशी चूक केली, दुसरो मातसो त्रासांक पडलो, दुसऱ्यान कितें जायते पावट पातकान पडलो, आमी रोखडेंच फां करून सांगता. ह्या दिसांनी जायते पावट कितल्यो वस्तू घडटात. जायते पावट कोवीड-19 लागून जायते पावट कोणाक दुबाव आसा देखून टेस्टाक वताच, भायर वचूंकच ना तो, सगल्याक बोबाव, तो पॉझिटीव आसा, तो पॉझिटीव सांपडलो, कांय जावंक ना. आनी घडला पासून आमच्या गांवांत पासून एकाक व्हेलो आनी मागीर गम तो पॉझिटीव म्हणून बोबाड जालो सगल्याक, पूण मागीर नॅगेटीव आयलो. दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखयतलें काळीज आमी आपणावया, बरेंपण पडोवया. जायते बट दुसऱ्या सोबें वायट आमी पळयता, वायट म्हूण आमी पासारता आनी हाका लागून जायते बट तो मनीस आपूण वायट जाल्यार हांव वायट करून तुका दाखयतलो अशें म्हणटा. दुसऱ्या सोबें बरेंपण पळोवया. दुसऱ्याक कितें बरें वायटांत कितें धाकटें कितें बरेंपण ताच्या जिवितांत आसा तें भाकाणूक पावया. आनी जायते बट तोच मनीस म्हणटलो हो मनीस म्हजे सोबें बरें आसा तें पळयता आनी हांव तें बरें काडून दाखयतलो आनी ताच्या जिवितांत लिहिलेलें वायट भितर सोदतलें. हांव ताका आदाराचो जातलो, वायट काडून उडोवंक आनी बरें आसा तें फुलून वचूंक आतां जातलो. आमच्यांनी तें करूंक जाता.
कित्याक आमी देवाचे कृपेन क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार. हें दुसरें बरें करूंक आमी शिकुया. आनी आयचें शिकोवन दुसरो भाग शिव वर्तमानाचो आमकां तेंच सांगता. तुमकां येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता, आनी म्हाका येवकार दिता तो म्हाका धाडला ताका येवकार दिता. एका प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हूण स्वागत करता तो प्रवाद्याची मजुरी घेतलो, आनी एका प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीकपणा मनशाची मजुरी घेतलो. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शिस म्हूण थंड उदकाचो पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेपणी सांगता. होय, कांय बरी शिकवण. अशें म्हणलेलें आसा, मेक प्लेस फॉर जिजस इन युअर हार्ट and you will see Jesus in every person you meet. आमच्या जिवितांत जेजूक सुवात करुया. म्हज्या जिवितांत क्रिस्तांव कसो ओ जेजू दिसान दीस ओदीक आकारून येवं दी. मेक प्लेस फॉर जिजस इन युअर हार्ट and you will see Jesus in every person you meet. भगवंतजी हांव सेंट जॉन ऑफ गॉड अशें म्हणटालो, देवाचो मोग काडचो नासल्यार पेल्याचो मोग करूंक तुका कांयच उणें केन्ना जावचें ना. तशें जाल्यार आमी कितें करतले काय? आमी संवसाराक 3.2 बिलियन क्रिस्तांव आसात. क्रिस्ती तत्वां घेवन आमी जिवया, आनी जियेल्यार हो संवसार आतां लेगून ही आगोट परिस्थितीक बदलूंक जाता. If we all can practice Christian values, we can change the world at this time of crisis and pandemic. कितें हांव करतलो काय? क्रिस्ती तत्वां घेवन जिवंक शिकुया. उगडास दवरुया. देवान आमकां आपल्या रुपाची आनी आपल्या सारक्याची रचल्यात. देवान आमकां 2 वस्तू दिल्यात. गिन्यान दिलां, जाणवाय दिल्या, आनी मोगान बोल्लोलें काडीज दिलां. 2 वस्तू आसात आमचे कडेन, सगल्या कडेन आसात. जाणवाय आनी मोगान बोल्लोलें काडीज. God has created us in His image and likeness and has given us wisdom and heart full of love. आनी हे काडीज घेवन आमी दुसऱ्याचो उदार जावचें आसात. जेजू म्हणटा, म्हजो शीस म्हूण कोण एक उदकाचो पेलो लेगून दुसऱ्याक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळटली. तशें जाल्यार आमी आजून कोणाक आदार दिवंक ना. आमचेच खातीर आमी वावरूंक गोल जाल्या. तर आज जेजू आमकां उगडास कोत्ता, उदार जावं. मदर ट्रेजा अशी म्हणटाली, इफ यू कॅनॉट फीड 100, फीड एटलीस्ट 1. तुज्यान 100 जाणांक जेवण दिवंक जायना, 100 जाणांची भूक मारूंक जायना. एकल्याची जाता, एकल्याची मार, पूण कितें पूण बरें कर जाता तुजे लागीं. कित्याक तुज्या काळजान हें हड्ड्यान तुजें हें काडीज आसा मोगाचें. हार्ट फूल ऑफ लव. डू समथींग, गिव समथींग, हेल्प समवन and glorify God. Live your life worthy of your calling or vocation as Christian. असलें जिवीत जायती जाणांची येतात. थोडे दीस फाटीं एक भाव म्हाका मेळ्ळो, आमच्या गांवचो भाव तो. ताणें म्हणलें, फादर, दुबड्या पासत म्हाका कितें पूण करूंक जाय. बाबा जाय तें करता दुबड्या पासत. दुबड्या पासत म्हाका कितें पूण करूंक जाय. आनी आयलो आनी म्हज्या हातान थोडे दुडू घायले. दुबड्या पासत, गरिबां पासत जायतो लोक येता, आनी खरेपणी जायतो लोक येता ह्या दिसांनी. मागूंक येता, आदार मागूंक येता, आडकोड जाता, कितें करचें. दुबड्या पासत म्हाका कितें पूण करूंक जाय. हो मोग काडजान आसा देखून देवाचो पेल्याचोय मोग काडजान तशें आसा. दुसरो आनी एक भाव गल्फाचो हांगाचो न्हय. ताणें म्हटलें, देवान म्हाका जायतें दिलें. गॉड हॅज गिवन मी एवरीथींग. आय वॉन्ट टू हेल्प दीस डेज, स्पेशली डेज ऑफ पॅन्डेमीक. आय वॉन्ट टू हेल्प द पुअर. आनी उगत करना म्हाका धाडून दिलें, पाठोवन दिलें. फादर, आदार दी, दुबड्यांक पावय. होय, कितले भाशेचे मनीस आसात, हे भाशेन आदार दितले. तूं आनी हांव कितें करता काय? आमकां ह्या दिसांनी मिसाची बॅट तुमकां पावोवपाक कितले भाशेन आमकां कितले भाव आमचे पावतात. मडगांवसान, हांगासान, गांवासान वेळ काडून काम सोडून येवंक, ह्यो सगल्यो वस्तू करूंक. होय, एकलो भाव म्हणटालो, होय, म्हज्या गांवच्या पासत हांव कितें पूण करूंक सोदतां. आय वॉन्ट टू डू समथींग फॉर माय विलेजीस, माय पॅरिश. इट्स अ ब्युटिफूल थॉट. आनी हाका लागून उदारपणान येवन आपलो आडको पयसो आडको भरून पासून आनी आपलो वेळ दिवन वतात. कांय बरी वस्त. दुसऱ्या कडलें बरें शिकुया, बरें आपणावया आनी शिकी. भाग्योन पावलो, मन्नाचे तोणीर पावलो तेन्ना ताणें अशें म्हणलें, एक बरें झूज हांव झुजलो
धांवची आसली वाट हांवें धांवून काडली. हांवें भावार्थ सांबाळलो. आय हॅव फॉट द गूड फायट. आय हॅव फिनिश्ड द रेस. आय हॅव केप्ट द फेथ. And the Lord will say to him, एक बरोवपी म्हणटालो, वेल डन माय चायल्ड. भुरग्या म्हज्या, पुता म्हज्या, दुवे म्हजें बरें केलें. देव आमचें जिवीत पळोवन कितें म्हणटलो काय? धांवची आसली वाट आमी धांवूंक जाय, भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय, जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन जिवितांत जिवंक जाय, आनी देवाचें कुदबेन हांव क्रिस्तांव काम एंड गो, यो आनी वच, जेजू क्रिस्तान भरून ही क्रिस्ताची शिकवण दुसऱ्यांक दिवंक जाय आनी शिकवण जिवितांत पाडूंक करण्यांतल्यान हो जेजू आयज तुजे आनी म्हजे उद्देशी दुसऱ्यांक पावूंक सोदता. आयज ह्या कश्टवतले पर्शेक आनी समाजाक आयज तो गोवाय जावंक सोदता. कितें आमी करतले काय? आमचो भावार्थ सोबे मजार उसारून सगळे आमी हो भावार्थ परगटुया. सत मानता देवाक, सत परवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभवलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गाक चडलो, सरपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो धर्मीक वार फुडें व्हरतना जायत्यो आडखळ्यो आनी कुरीस मेळटात. जिवितांत आयिल्ल्यो आडखळ्यो आनी कुरीस देवाच्या हातांत घालून आपलो वार फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोले परजेच्या कोश्टां आडखळी वेळार भोव करून हे कोविड-19 पिडे वेळार आपल्या लागीं घडटा तो आदार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांचे जिवितांत तरेतरेचे कोश्ट आनी कुरीस भितर सरल्यात. देवान तांची काकलूत करून हे पेस्त पिडा बेगीनूच पयस करूंक बापा लागीं मागुया. कोश्टांक आनी कुर्साक लागून मनशा आपल्या जिवितांत ओगडायना जावंक, पूण असल्या वेळार देवाचेर कोल भावार्थ धरून आपले कोश्ट आनी कुरीस भावार्थान सुसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे. सगळ्या विस्वासान, भावार्थान आनी बरवाशान आमची मागणी तुका आमी उचल्ल्या. आमची संवसाराक पडलेली भाव भयणां जायतीं पोत्ती आमच्या गांवकारां पावली देखून तुका दिनवासतना उरल्यांत तांकांय आमच्या गांवकारां हाडून मागता. आमच्या गोंयांत आनी इंडियेक आनी संवसाराक हे कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां कश्टावतात. आनी जायतीं जाण कितें भाशेन फाल्यां कितें घडटलें हें नकळो जावन घुसपल्यात. सायबा असले परिस्थितींत आमकां तूं पाव.
सगळ्यांचेर आमचे तुजो आशिर्वाद घाल. अदीक करून तुज्या पुताची शिकवण जिवितांत घेवन उदारपणान दुसऱ्यांक पावतात आनी पावत आसात. उदार सदोड आत करून दुसऱ्यांक आदार दितात. तांकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. दामून चेपून तांचे वटयेन घाल. तांच्या कामा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल आनी आमकांय काळजां मनान उदार कर. दुसऱ्या सगळें बरें पळोवन बरें करूंक आनी ह्या उद्देशी तुजोच मोग आनी तुजी शिकवण सगल्यांक पावूंक तुजे सुडसुडीत बरें गवाय आमकां कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. भेटणेचें गीत घेवया C23 पेज 38 C23. Kelole gosti wara Rata Bapa aja disa Amche tata gosti rupa Kadalaros boja fola Uta Bapa aja disa Amche tati Soria rupa Osma dunia wadanato Ameta tumbi tuyolo Etzai soldatu kabeti Unpilole tu Jerusalem Osma dunia wadanato Ameta tumbi tuyolo Etzai soldatu kabeti Urpilone tu Jerusalem. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यान सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 dobaraco sobiesko tu, surgani sonsan bolia tuja wojbowa, usurgi tu kazuj sun, sobiesko raczynami etata kazuj, usurgi tu kazuj sun. बापा खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससंक वेचे आदी ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हेरगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. बाबार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू आमी वडोगाता आनी एकाच इतले पियेता. इतले फावटी तूं भोय बाबागेचो आमी तुजे मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या घुवडी बाप्पा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पडोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती तुजो पोती बायगेवन जाय, बायगेवन धर्मता, बायगेवन तुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात हांव त्याच जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पवित्र आत्म्याच्या बळानच आमच्या देवाक आमी बापा म्हूण मोगान उलो मारता. देवाचे कृपेन आमी क्रिस्तांव आनी क्रिस्ती तत्वां घेवन जिवीत जिवंक सोंपें न्हय. हेच्या मिसान खरीद वाचेन संवसाराक शिपडले आमचे भाव गोंयांत आनी इंडिये पावल्या खातीर दिन वाचतना कोण पावूंक ना तांचे पासत मागतना उदास जाल्ल्या पासत देवाक दिन वाचतना कालच्या दिसा 12वे एग्जामीक लागून जायतीं आमची भाव भयणां पास जाल्यांत आनी जाय तेज्या कुटुंबान खुशालकाय आयल्या त्या खातीर दिन वाचतना फुडें कोण पास जावंक ना तांकांय देवा तुजो म्हणटाना सगल्यांक आमकां बाप आदार मागून तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशनांत रयता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. चोची येताय आदादवर चलयताय सासणाच्या सासणाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर.
देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक तो जेजू आमच्या काळजान येता आमची घोटाय जाता ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाका पयलीं सगलीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कुमिनाच्या वेळार कितें घेवया F15 पेज 92 F15 म्हजो फाटलो गुरू तुजी गोशी जाल्या तुजो पुरी सुभा चोले मोचे फाटल्या तुजो पुरी सुभा चोले मोचे फाटल्या जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान मिसान वांटो घेतात तांकां हें ओत्मीक कुमन्यावाच्या आक्ताचें मागणी ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीत मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच हांव तुका एकवटां तुजे सोशिल्लो कोट सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमचे बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं जे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पुर्वेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार शेवटाचें गीत घेवया E12 पेज 84 E12 तुझी बरेपणा कशी नियाटेल्या तुजो गरीब कसो मेसल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दुनिया कशे वाडयतल्या सुर्गानी संसार ही तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोत्या नाचुरातानी तुवें आमकां दिल्या सासणाच्या सासणात कायता तुझी मोहिमा तुझी बरेपणा कशी नियाटेल्या तुजो गणित कसो मेसल्या तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दुनिया कशे